मोगाच्यानो शिंपेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. युरोपांतले एके व्हड इगर्जेंत वणटीचेर व्हडली वणत तिचेर चित्रां काडूंक एका चित्रकाराक काम दिलें आनी तो चित्रकार थंयसर चित्रां काडटालो. तेन्ना थंय एकटी प्रवासी स्त्री आयली आनी चित्रकारान चित्रां काडचीं तिणें पळयलीं आनी चित्रकाराक तिणें म्हणलें, वणत येदी व्हडली आसा आनी हांगा एके कुशीन तुवें चित्र काडलां. आतां ह्या उरल्या भागान तूं कितें काडटलोय? आनी तूं इतलीं चित्रां काडूंक तुज्यान जातलीं आनी हें केन्ना हें काम सोंपतलें? तेन्ना तो चित्रकार तिका म्हणटा, हे वणटीचेर कसलीं चित्रां काडूंक जाय तें सगळें म्हजे तकलेंत आसा, पूण दर दिसा हांव हे वणटीचो एक भाग मार्क करतां आनी त्या भागान जीं चित्रां हांवें काडूंक जाय तीं चित्रां हांव काडटां. हांव उरल्या भागाचेर लक्ष दिना. आज हांवें कितें करूंक जाय ताचेरच म्हजें सगळें चीत आनी मन केंद्रीत जाल्लें आसता. म्हाका म्हयने लागतले, पूण एक दीस ह्या वणटीचेर सगळीं चित्रां जातलीं आनी म्हाका दिल्लें काम पूर्ण जातलें. तातूंत दुबावच ना. आमचें जिवीत म्हणल्यार तशें एके वणटी भशेन. जिवितांत खुबशीं घडितां आमच्या जिवितांत घडटात, पूण आमी चडशीं कितें करता? एकच फाटल्या जिविताचेर आमची नदर थिरावन आमी संतोश पावता वा दुखी जाता, वा फुडें कितें जातलें ताची आमी काळजी करता, चिंता करता. आतां आमचें फाटलें जिवीत जें आसा ताचेर आमी नियाळ करूंक जाय, दुबावच ना, आनी तांतल्यान आमी शिकूंक जाय. पूण ताचेरच आमचें लक्ष आमी केंद्रीत करूंक जायना. कित्याक तें आनी जिवीत परत्यान आमकां फाटीं मेळचें ना. तें कितलेंय सुखाचें आसूं वा दुखाचें आसूं, कितलेंय आमी दुडू दिल्यार तें आमकां आनी परत्यान फाटीं मेळचेंच ना. तशेंच आमचें मुखलें जिवीत आसा ताचेर जर आमी लक्ष केंद्रीत केलें जाल्यार आमी आज कितेंच करूंक पावचीं ना. मागीर आमी दिसाचीं सपनां सपनयत बसतले. बाबा फाल्यांचो दीस येतच आमी फाल्यांचें चिंतुया आनी करुया. हाचो अर्थ असो न्हय फाल्यां विशीं वा आमच्या मुखल्या जिविता विशीं आमी कितेंच चिंतचें न्हय, मांडावळ करची न्हय अशें न्हय. जाय, पूण आतां चड वेळ, चड आमची ताकद खंय आमी घालूंक जाय? आयच्या दिसा. आज हांवें कितें करूंक जाय तें हांवें करूंकच जाय. जेन्ना हांव आयच्या दिसाचेर म्हजें मन थिरायतां तेन्ना हांव जिवितांत कितें तरी करूंक पावतां. कित्याक आज हांवें केलें, उरलेलें हांव फाल्यां करतां, परवां करतां, एरवां करतां. अशें करून एक एक दिसाक हांव एक एक पावंडो चडत वेतां. थोडीं कामां एका दिसान जायनात. ताका म्हयने लागतात, केन्ना वर्सांय लागतात. पूण खंय तरी सुरवात जावंक जाय आनी सुरवात जातच थांबनासतना तो वावर फुडें वचूंक जाय. चड फाटीं वळोवन पळोवची गरज ना वा फुडें पळोवन रावचीय गरज ना. आयच्या दिसा, आयचे घडयेक आमी चड म्हत्व दिवंक जाय. तेन्ना आमी जिवितांत
वयर सरतल्या. म्हणटच आमी फाटल्या जिविताचेर वा फुडल्या जिविताचेर चड लक्ष घालिनासतना आयचे घडयेचेर आनी आयच्या दिसाचेर आनी आयच्या दिसाच्या वावराचेर आमची मत थिरावची मनशां जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.